मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी सांत आंतोनीचे 8व्या 9व्या समोर उमतात. सांत आंतोन देवाचेर भावार धरून जियेलो, देखून दर एका भावार्थ्याक तो देवाचेर भावार धरून जिवंक उलो करता. अदीक करून ओन भावार्थी आसले तांकां तो देवाचेर भावार धरूंक आपयता. आयज करीत भाशेन ह्या नोव्हेनांत वांटो घेतना आमचो भावार्थ देवाचेर जिवो करूंक आनी आडखळ्यो कश्ट येतात तेन्ना आमच्या भावार्थाक आमी साक्षी आनी गवाय दिवंक सांत आंतोनीची मोचोत आमकां दोर एकल्याक ह्या नोव्हेनांतल्यान मागून घेवया. आठव्या नोव्हेनाचो विशय सांत आंतोन भावार्थ्यांक धिरादीक करता. सांत आंतोन भावार्थाचो पुरगोटणार, तो जेजूक पुरगोट्टा आनी भावार्थ्यांक धिरादीक करता. तो देवाचेर भावार्थ दवरून जियेलो, ताणें जायत्या जाणांक भावार्थाक लागीं हाडलीं, ताणें जायत्या जाणांचो भावार्थ जिवो केलो. तो आपल्या भावार्था उदेशी जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिता. तो जेजूक परगोडटना ताच्या आड जायते जाण उप्रासतात, जेजू क्रिस्ताक नाकारतात तसल्या मनशाक तो फुडो करता. कांय क्रिस्ती भावार्थी पासून आपलो भावार्थ सोडटाली, सांत आंतोन तांकां बरो गोवळी जाता, तांकां भावार्थाचो चोरव दिता, तांकां जेजू क्रिस्तांत राखता आनी सांबाळटा. तांचो हाल्लोलो भावार्थ परतून घोट करता, भावार्थ्यांक तो धिरादीक करता, तांकां धिरान भरता. आयज आमच्या जिविताचेर नदर मारतां तेन्ना जायते पावटी क्रिस्तांवांक कशी आमचो भावार्थ जिवंक जायते सुवातांचेर आमकां सोंपें पडना, भावार्थाक लागून जायते कश्ट आमकां सोंसचे पडटात. असल्या वेळार जायतीं भावार्थी भावार्थ लेगून सोडूंक पावतात. आयज सांत आंतोनीक फुडें घालून आमचो दर एकल्याचो भावार्थ जागोय म्हूण आनी आमकां भावार्थांत धिरादीक कर म्हूण सांत आंतोनीची मोचोत ह्या नोव्हेनांत आमकां मागुया. आयज आमी सांत आंतोनीच्या नोव्हेना दिसा सांत आंतोनीच्या तेरसाचो एक खूण म्हणूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारी ते जल्मलो, पोन्स पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच कलोण्याक बक्षितां तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताल्लेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भोगोस मेनीन जेजू. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी
आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळयेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो. काकूत कोर पातकां मोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोन, तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद, जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता. ताणेंच तुका मोग, काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे, उसके आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. अदीक करून हे वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग. सांत आंतोन, तुजे ओंट बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या दादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे. हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येता आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज सोर्गाक उबारता. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता, हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ, ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय, थोंडाय, लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांतांतून आमचे पासत विनोती कर. Oh,
आचार्या।